आयज सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर हो सुभाष वेर्लेकारान ह्या आयज आमच्या गोंयच्या साहेबाक इन्सल्ट केला आनी हेजेरूच आयज आख्खें गोंय उठला. जो हिंदू भाव, क्रिस्तांव भाव, मुस्लिम सगळे जातीचे आमचे गोंयचे गोंयकार भाव आयज मुखार सरले. जेणे ह्या इन्सल्ट केलो आमच्या देवाचो, आमच्या सेंटाचो. आतां आयज DNA टेस्ट करपाची म्हणलें. हे DNA टेस्ट आमच्या गोंय साहेबाची DNA टेस्ट करप आनी हे सांगपाक तूं कोण. हेजेर आमी काल प्रेस कॉन्फरन्स गेल्ले आनी आमी मडगांवाय आमी हाजीर आसले. जे लोक आयज आख्खें गोंय उठलां, आयज आख्खें गोंय असो उजो पेटलेलो आसा. हाका जाय आहलें जेन्ना ह्या मनशाक हो सुभाष वेर्लेकाराक आयज म्हाका कळना गव्हर्मेंट कित्याक सपोर्ट करता. तो लोक रस्त्यार येता पूण गव्हर्मेंट लोकांक लागून कांयच करना. आयज पुलीस काल मडगांवान लाठी चार्ज केली. आयज लाठी चार्ज करपाची गरज कितें आसली म्हणजे आमच्या देवाचेर, आमच्या सांताचेर, आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर तुमी ताचो अपमान करचो, तुमी तेजे अपमानाच्या उतरांनी तुमी ताका हें करचो आनी आमी गोंयकार ओगी बसचे हें जाय आसलें तुमकां. ह्या तुमकां जाय आसलें की गोंयकार ओगी बसलो, गोंयकार सुशेगाद रावचो आसलो. अरे आयज गोंयकारांनी ह्या गोंयकारांची भावना दुखयल्याय. आयज गोंयकारांक दूख दिल्या तुमी. आयज जो हो सुभाष वेर्लेकार हो हेणे पयले पासून हे भशेन केलो ना. ही इज व्हेरी हॅबिच्युअल. हेणे पयले गोंय साहेबाचेर आमचे उलयल्ले, गोंयच्या साहेबाचो अपमान केल्लो पूण तरी पूण लायटली घेयले. दुसरे फावटी आमच्या कुट्टाडे तो हिंगा गेलो, 5 वाज गेलो, थिंगाय तेणे क्रिटिझम हें केलो आमच्या देवाचें. आयज परत तेणे गोंयच्या साहेबाची DNA टेस्टाची उलय म्हणजे हे कितें जाता सांग दाखयता की हो सुभाष वेर्लेकार हो तकलेन आल्लो. ह्या मनशाक तुमी आमच्या गव्हर्मेंटान ओगी रावप ना आनी जोरी तर गव्हर्मेंट ओगी रावलो, गव्हर्मेंटान तर ताका तो प्रोटेक्ट केलो जाल्यार म्हज्यान 100% सांगूंक शकता जो गोंयचो गव्हर्मेंट बेदी आहा. आयज बेदी आसतना कांयच काम जायना. आयज तुमी सांगा आयज पासून पुलिसां कडेन, आमच्या पुलीस भावां कडेन ताका आयज पासून तो खूंय आहा तो खबर ना, तो हुंयचे कडेन आहा तो खबर ना. म्हणजे तुमी इतलें दाखोवन दिता की पुलीस आमचे अनफीट. आमचे हे भाव पुलीस अरे हुशार आमचे पुलीस भाव, पूण गव्हर्मेंटाचो जोरी तर तांकां तर एक हे मेवलो, सपोर्ट मेवलो न्हू पुलिसांक. ओपन सपोर्ट तर मेवलो म्हणजे फ्रीडम, फूल फ्रीडम हें दिले पुलिसांक न्हू. जाल्यार पुलीस 1 वरा भितर वेर्लेकाराक हिंगा हाडटले उबे. हें दाखोवन दिता. पूण म्हाका दूख जाली आयज इतले 2-3 दीस जाले पूण ह्या कल्प्रिटाक, ह्या सुभाष वेर्लेकाराक आयज पासून दवरूंक पुलिसांनी गव्हर्मेंटांनी कांयच करूंक ना. तुमी वयल्यान लोकांचेर लाठी चार्ज केली, लोक बाडे थिंगा उपाशी रावलो, लोक बाडे तुमचे कडेन जस्टीस मागतालो. आमचे गोंयचे भाव तुमचे कडेन पांय पडोवन म्हणटाले अरे ताका हाडा, एरेस्ट करा. पूण तुमकां एरेस्ट करपाक जालें कितें, कितें प्रॉब्लेम जालो. सो ताका लागून हांव तुमकां इतलेंच सांगता की ह्या मनशान जेन्ना आयज एक आमच्या गोंयच्या साहेबाचो अपमान केला न्हू, ताका एक पनिशमेंट म्हणून करपा जाय. ताका पनिशमेंट अशें करपा जाय की ताका तो एरेस्ट जावपा जावो. तुमी FIR रजिस्टर्ड केलीच, तो एरेस्ट जावपा जावो आनी एरेस्ट जावन ताका कितेंय तरी एक पनिशमेंट पडपा जाय. सो जेन्ना आमी एक मनशाक आमी एक फावटी गोंय येवपाचो बॅन केल्लो, आतां बॅन केलो म्हणटकच गोंयकारांचे पीस आनी हार्मनी हो तो डिस्टर्ब करता जाल्यार हांव इतलेंच सांगता सुभाष वेर्लेकाराक
तडीपार करून उडोवपाक जाय, तेका तडीपार करपाक जाय. कित्याक जो पीस अँड हार्मनी जो गोंयकारांची पिड्ड्यार केल्या आनी कशी पिड्ड्यार केला, देवाचो होकमान करून केला, तेका लागून हे तेका पनिशमेंट पडपाकूच जाय. फायनली म्हणटाले की सॉरी डजंट मेक एनी लेस. सो तेका लागून हांव सांगता हे तेका पनिशमेंट फायनली पडपाकूच जाय. आनी लोक जर तर हे पनिशमेंट पडना, लोक डेफिनेटली आमचे गोंयचे भाव ओगी रावचे ना, हे हांव तुमकां ओपनली सांगता.